भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तन 128 128 Psalm 128 verse 1 and 2 उतार म्हणटागे आज आमकां प्रत्येक तरान आयची बासुणी जावं 169 दिसाची वर्ती बासुणी. ही बासुणी दुसऱ्या वळीन म्हणटागे आमकां तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. परतून आमकां उतार म्हणटागी सूख संतोष तूं भोगूंक पावतालय. सूख आनी संतोष तूं भोगूंक पावतालय. आज Psalm 128 आमकां किर्तनान म्हणटागी आपुरबायन तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले आनी सूख संतोष तुका भोगूंक फावो जातलो या भोगतलोय. वळी एक म्हणटा जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. तो भागी. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमच्या वावराचे फळ आमकां खावंक आज आमच्या वावराच्या फळांतच आज संतोष भोगूंक देव आमकां आदार दिता. जावफ्रो जायते फुडें आमच्या वावराचे फळ आमकां खावंक मेळोंक ना. जावफ्रो जायते काम केलां पयशे कांयच उरोंक ना. जायते वावर केला जावफ्रो ताचो प्रतिफळ आमी जोण घेवंक ना. आज देव परतून आमकां सकाळीच्या वेळार म्हणटा की तुज्या वावराचो फळ तुका ह्या दिसांनी खावंक मेळटलो. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांव तुजो देव तुका चलोवन व्हरता. हांव तुजो देव तुका राखोवन व्हरता. ताच्या हर एक बासुणेक ताका आमी अर्घ दिवया. ताका आमी दिनवास या. ताका आमी वाकण या आनी ताका फोगोस या. बापा आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक तुजो विस्वासी मोग सदांच तूं आमचे दाखोवन आसाय. तुजी अगणीत काकूत सदांच आमचे तूं दाखोवन आसाय. बापा त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू 128 वर्स साम्स वळी 2 म्हणटा वर्स 2 म्हणटा की तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. सूख संतोष
तूं भोगोंक पावतले आमच्या हाताचे वावराचे फळ आमकां हर एक खावंक मेळोंक जाय जायते फुडें आमच्या वावराचे फळ आनी कोणी लुटून घेवन वता आनी सुख संतोष आमच्या जिवितान ना जेन्ना वावर आमी जायतो करतात ताचो प्रतिफळ आमच्या जिवितान मेळनातल्या वेळार आमचे भितरले सुख आनी समाधान सगळें आमी होगडोवन घेता आज म्हणटा की तुज्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले कित्याक आज तूं म्हज्या भिरांतीन तुवें रावंक जाय वळी एक म्हणटा की जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी पळय पयली वळी म्हणटा जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी जेजू सत वाट जिवीत ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी वळी दोन म्हणटा की आता तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुज्या हाताच्या वावराचे फळ दुसऱ्या हाताच्या वावराचे फळ नाही तुज्याच हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक ते फावो जातले कोणी लुटून व्हरची ना सुमार 15 वर्सां काम करूंक आनी कंपनी बंद जावन तूं कांयच मेळनासतना आज वाट पळोवची परिस्थिती आसची ना तुज्या तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुज्या जिवितांत तूं खावंक मेळटलें जावं फुरो 10 लाख रुपये खंय इन्वेस्टमेंट केले आज त्या वावराचो फळ तुका खावंक देव प्राप्त करतलो केदळा ताच्या वाटांनी तुवें सरल्या वेळा ताची भिरांत तुज्या काळजांत आसल्या वेळा ताच्या भिरांतीन तूं जियेल्ल्या वेळार तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुज्या जिवितांत तुका खावंक मेळटलें मोगाचे न्हू आज आमकां देवाचें उतर अनेक उतर म्हणटा लूक चॅप्टर 9 वर्स 1 to 6 आमकां जेजू एक उतर म्हणटा की त्या सुवातेर जेजून 12 जाणांक सांगता आपयले जेजू 12 जाणांक सांगता आपयले आनी तांकां सर देंवचार दवडोवची आनी पिडा शिडा गुण करची पदवी आनी अधिकार दिलो 12 जाणांक आपयले सांग आनी पिडा शिडा गुण करची आनी देंवचार दवडोवची हे पदवी ताणें दिली जेजून कित्याक म्हळ्यार वसा प्रजाची शिस्त करा ही पदवी तांकां दिला कित्याक म्हळ्यार सर्गीचे रास परगटणी करूंक देवाची रास परगटणी करूंक पातकातून पाटी येवन जेजू क्रिस्ताक सोम्यांनी सोडवंद मोळ कोण घेवच्या खातीर परतून म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकान पळया जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 28 to 29 दोन वची वाळी आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 21 वळी 28 आनी 20 आनी 9 दोन वळी वाची आमी देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आदामाक आनी एवेक आनी मुळे देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आनी म्हणलें वाडा आनी सडा पृथ्वी भरा आनी ते तुमच्या अधीन हाडा पृथ्वी तुमच्या अधीन हाडा आज तुमच्या हाता भितर पृथ्वी आसूंक जाय मुखार दर्याच्या मासल्याचेर अंतराळाच्या सुकण्याचेर आणि पृथ्वीचेर जियेतल्या सर्व मनजातीचेर अधिकार चलया देवान सगळ्या पृथ्वीतल्या सगळ्या जानवरां हाडल्या आनी म्हणलें की हाचेर तुमी अधिकार चलया आज पळया म्हणजे कोणें एक म्हणलो एक दिवड आमच्या घरा मुखलान गेल्ले वय जाल्यार आनी कितें म्हण आमी चिंतून आसता आज देवाचे उतर म्हणटा की ह्या सगळ्या वस्तूचे तुम्ही अधिकार चलया आज जानवराचेर मास्त्याचेर आज सगळ्या वस्तूचेर जानवराचेर जे कितें हांवें रचला हे सगळे तुमच्या हातांत हांवें दिला तुवें अधिकार चलोवंक जाय जेजू म्हणटा की हांवें तुमकां पावर आनी अथॉरिटी दिला पिडा गुण करूं देंवचार दवडोवंक आज बरी खबर परगटणी करूं कोणाच्या फायद्या खातीर न्ही बरी खबर परगटणी जावच्या खातीर हांगा सगळे पृथ्वी मनशाच्या हातान देवान दिली म्हळ्यार मनशाची तितली पातयणी दवरली तुमी अधिकार चलया आज विशय आमच्या जिवितांत अशें जाला की एक ल्हानशी वस्त आमचेर अधिकार चलयते आसा आमी पळया म्हज्या मगचे न्हू एक ल्हानशें दिवडा भियेता ह्या पालीक भियेता हे सिंपल वस्तू ह्या संवसाराचे भियेता आज पृथ्वी आमचे विरुद्ध जायते पटी काम करता कित्याक आमचो भावार्थ आज सोम्या लागीं ना त्या खातीर हांगा म्हणटा की साम 128 वर्स 1 and 2 म्हणटा की आज ताच्या वाटांनी तूं चलते जाल्यार तुवें भागी ताच्या वाटांनी चल्ले वय जाल्यार आज म्हणटा की उतार तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका ते खावंक मेळटा
तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुवें खावंक जाय. तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ आज आनी कोणें लुटून व्हरूंक नजो. कित्याक आज आमी ताच्या वाटेन चलोवंक जाय. परतून म्हणटा देवाचे तर पळय म्हज्या मगजचे देवाचे तर म्हण लूक चॅप्टर 10 वर्स 19 पळय लूक चॅप्टर 10 वर्स 19 आमकां म्हणटा की पळया सरप इच्छू आनी दुस्मानाचे सगळे बळस पांयां तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला आनी कितेंच तुमकां बाधक पळय हांगा म्हणटा की पळया सतत सरप पळया सरप इसू आनी दुस्मानाचे सगळे बळस पांय तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां ते बाधा करचे ना. कितेंच बाधा करचे ना. इसू सरप खंयची वस्त तुमकां बाधा करची ना. कित्याक हांवें तुमकां पावर एंड अथॉरिटी दिला. आज म्हज्या मगाचे न्हू देवान आमकां पदवी दिला. एक सोरो आमच्या जिवितांत आज रास चलोवंक नजो. एक सिंपल सोरो म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या जिवितांत रास चलोवन आमकां गुलामपणान घालन आमचें जिवीतच नाश करता. म्हज्या मगाच्यान कितले पळय जायती वस्तू आसात आज आमी ताच्या गुलामपणान आसात. आज जेजू जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की पुता हांव आयला तुका सोडोवचे खातीर. जेजू आयला आमकां गुलामपणांत सोडोवचे खातीर. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मगाच्यान आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा आमी खंयच्याय वस्तूची गुलाम न्हय. आमकां सोडून सुटका जावन दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो. गुलामपणांतून आमकां सोडोवचे खातीर गुलामपणांतून आमकां बादशाह हाडचे खातीर गुलामपणांतून आमकां निवारचे खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो. त्या खातीर आमी गुलाम न्हय. आमी ताची स्वंत भुरगीं देवाची जावन आसात. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवसराच्या गुलामपणांत आमी सांपडून वचो. देवसराच्या मोसराद्वारे आज आमी जायते पटी आमी ताच्या गुलामपणांत सांपडला. कित्याक तो हर एक दीस मोसरी आनी आमचे जिवीत पाड करूंक तो आशेन आसा. आज आमी ताची भुरगीं आज खंयच्या गुलामपणांत आमी सांपडलाय पळय. खंयच्या गुलामपणांत आमी सांपडला. त्या गुलामपणांतल्यान भायर येवंक जेजू भायर काडूं जेजू आमच्या मदें आसा. आज माग्या एकडी जेजू गुलामपणाच्या सक्तेतून म्हाका सुटका लाभय. जावं फुरो आमी रागाची गुलाम जावन आसात. जावं फुरो आमी द्वेशाची गुलाम जावन आसात. जावं फुरो खंयच्या खंयच्या संवयेची गुलाम जावन आसात. आज जेजू आयला आमकां सोडूंक. आज ताच्या वाटेन चलया. आमकां देशाचो वारिसदार करून तो आमकां वयर उबारतलो. ताच्या वाटेन चलया. आज तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. ताच्या वाटेन चलया. तो तुका हातागेल्या सर कामाचेर आशिर्वादीत करतलो बेसवानी भरतलो आनी तुका तो उदरगते पावयतलो. तो आमचो देव जावन आसा. ताच्या सांगात आमी रावया. ताका आमी अर्घ दिवन गायनान ताका आमी स्तुती करया. ताच्या मोगा पासून तुरत्या उपकार तासो बावड्या. उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या. देण्या पासून ताच्या मोगा पासून तुरत्या उपकार तासो बावड्या. Con mortai sultani tinji upadar ditai jivitache watin salaitai isadistu amchi sadan gitai digna anvarani rakon mortai sultani tinji upadar watin salaitai. Ukari kalza dinwashi mola somya karga divya. Denya pasot tacha moga pasot vatya ukar
तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्या गदादिव्या दिल्या पासो ताच्या मोगा पासो धोत्या उपकार तासो बावड्या. अंगाशी एक लाईव्ह टेस्टमनी, हे 2 टेस्टमनी मी ऐकूया आणि देवाक अर्घ दिवया. I'm Argentina Dias from Kurla. Praise the Lord. My first testimony, I have lost my 50,000 amount. I could not find it. I just said a prayer request for brother and he sent me a word of God. And I was repeating that, and within 2 months I found my lost amount. Praise the Lord. My second testimony, my son-in-law has his passport was expired. He was supposed to travel in Denmark and he could not travel it. I was praying. I sent a prayer request and brother sent me a word of God. I repeated it very often, and then my son got a travel document and he reached safely in Denmark. They joined his wife. And my third testimony, my son was in a very addiction, and he was a lot of years he couldn't pray alone, and he doesn't want to get married also. I was praying for my son and God answered my prayer. I sent prayer request for my brother, and now my son well settled in marriage life, and he God blessed him with a married life with a good wife. Praise the Lord. Thank you for the brother Prakash and his entire team for giving us a word of God. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Bless you Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन पयले सुवातेर हांव देवाक कालचा तावन अर्गां दितां. आमकां ब्रदर प्रकाशाक फावो केल्याक ताणें दिवच्या त्या देवाच्या उतरा वरवीं साबार लोक परिवर्तन जाल्यात. देव तांकां लांब बोळ भलायकी दिवनी म्हूण मागता. ब्रदर प्रकाशाचे प्रेयर आयकल्या उपरांत स्पेशली वर्ड ऑफ गॉड म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मस्त बरेंपण लाभलां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. बँगलोरांत म्हज्या दुवेच्या फ्रेंडाची पर्स वॉलेट भायर पडली. तातूंत मस्त लायसन्स ATM आनी मस्त काल परत पयशे नासले कार्ड आनी मस्त वस्तू आशिल्ल्यो. सकड्यांनी ताची वॉलेटाची आशात सोडली आनी त्या दिसा भायर पडल्या उपरांत शिरंदरीचो पावसूय वतलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांवें रिपीट केलें. दुवेकी रिपीट करूंक सांगलें आनी हांवें ताच्या फ्रेंडाकी रिपीट करूंक सांगलें. देवा कडेन हांवें पातयेन आनी व्हरत्या भरवशान मागलें. देवा तुवें खंडीत अजाप करून त्या भुरग्याची पर्स तुवें दाखोवन दिवचें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तो एक तरणाटो जावन आशिल्लो. तरणाट्या ती देवान अजाप केल्लें पळोवन तांचो लायफ परिवर्तन जातलो म्हूण कळनासतना मागलें. 5 दिसांनी ताची पर्स ताका पाटी मेळ्ळी. कोणें कांय काडिनासतना बऱ्या तरेन ताची पाटी मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां आनी होपलाप. दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक कामा कडेन मस्त विराराय आशिल्ली. काम सोडटा म्हणून आशिल्लो. पिटिशन धाडलें. वर्ड ऑफ गॉड दिलें. दोगांयनी रिपीट केलें. आतां तो थंयच समाधानीन बऱ्या तरेन काम करनासा. देवाक जावं अर्गां. तिसरी साक्ष म्हज्या दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें आनी म्हाका मस्त वर्सां जावन एसिडिटी आनी गॅस्ट्रीक आसली ती म्हाका देवान म्हाका आपणून गूण केला. देवाक जावं अर्गां. चवथी साक्ष म्हज्या दुवेक मस्त शेळ ताप शेळ आनी शिंको आनी मस्त एलर्जी जातली. कितलीं वखदां केल्यार रावनातलीं. पिटिशन धाडलें. वर्ड ऑफ गॉड दिलें. दोगांयनी रिपीट केलें आनी आतां म्हळ्यार मस्त बरेंपण जालां. देवाक जावं अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. Thank you, Brother Prakash and his team. God bless you all. 5 भासून आम्ही जण एकले उसारया आणि परत 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तू दयाळ आणि बगसूंक तयार. तुका उलो मारतनाचेर अपरमी तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत. आमचो देव काकुळदार. Sirach chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार. तो पातका बक्षिता आणि कष्टाच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. Sirach chapter 2 verse 7. सर्वेस्परा बियातल्यानो ताच्या काकुळतीचे भरवसो दवरा. तुम्ही पडना जावच्याक वांकडी वाट धरी नाका. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतून उलयतां. आमकां देवान केल्या उपकाराक अर्गां पटयता.
म्हजे धुवेक काजाराक सयरी घट जाल्ली, पूण आमचे कडेन कांय पयशे नासले. आमकां मस्तो पयशे मेळोंक आसले, आमी काम केल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें, ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाक आनी त्याच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. हे आमी रातीक तेरसा वेळार तशेंच सकाळच्या मागण्या वेळार कुटुंबा समेत सांगून मागोन आशिल्ल्या. अजापा बरी एका म्हयन्या भितर देवान आमकां इल्लेशे पयशे येवचे बरी केले. आमी आतां ताच्या काजाराची तयारी करनच आसा. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाक. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसावांक बरें मागता. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, आय एडोर यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव युकेतान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर साक्ष दिवंक येता. फाटल्या एका वर्सांत म्हज्या आनी म्हज्या नवऱ्या मदें एक मिसअंडरस्टँडिंगा वरवीं आनी दुबावा वरवीं मस्त झगडें जातालें. 15 दिसां पयलें आमचो नवरो मस्त झगडटालो आनी डिवोर्स दी म्हणटालो आनी उलोवचें बंद केल्लें. हांव ब्रदर प्रकाशाचें सकाळींचें आनी दनपारांचें मागणी केदाळे आयकतालीं. हांवें सक्रामेंतान जेजू कडेन म्हजें कुटुंब नाश जावंक सोडिनाका आनी म्हज्या कुटुंबाचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड म्हूण मागोवंक सुरू केलें. 15 दिसां उपरांत अचानक म्हज्या नवऱ्यान म्हजे कडेन धड कांयच घडोवंक ना म्हणले बरी नॉर्मल जावन उलोवंक सुरू केलें. आतां आमी बऱ्यान आसा. तशेंच जेजून म्हज्या जिवितान साबार उपकार केल्यात. म्हाका OET एग्जामान पास करून UKक आपोवन हाडलें. तशेंच म्हजी ऑस्की एग्जाम क्लियर करून म्हज्या फॅमिलीक UKक आपोवन हाडून आमकां सांगाता रावंक फावो केल्ल्या देवाक हांव अर्घ आनी होगळाप दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा आनी देव तांचेर दराळ आशिर्वादां वतून दी म्हूण मागता. एकडे आमचो हात आमचो उक्तो दवरया. आमच्या हाताचो वावराचो फोळ जायते फुडें आमकां खावंक मेळोंक ना. आमकां कोणें फसयला, लुटला, अन्याय केला जावं फुरो आज मागया बापा. आमच्या हाताचो वावराचो फोळ आमकां खावंक तूं फावो कर बापा. बापा आज आमी कितें लॉनार आसा, रिणार आसा, आज कश्टान आसा, लाखांनी करोडांनी बुडल्या, आमचो बिजनेस लॉस जाला, आमकां मुखार असो वाट मेळना, कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितांत आयला, इराय बेजार आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा. बापा आज सुख संतोष तुवें मात्र दिवंक शकता बापा. आज आमचो सुख संतोष देवसरान सरून वेला जावं फुरो बापा परतून तो सुख संतोष आमच्या जिवितांत तुज्यान दिवंक जाता बापा. बापा तुका आमी अर्घ दिता आयच्या दिसा. तूंच आमच्या मागण्या आयकताय बापा. आज मागता ICUंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाचे तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज कर्क घातल्या, टेन्शनान इरारेन बसून आसल्या, मोतीचें समाधान आज होगडोन घेतल्या, ह्या तुज्या जण एकल्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. सम्या तुवें म्हणलें हांव म्हजें समाधान तुका दिता म्हणलें. तें समाधान आज ह्या लायनीर आसल्या जण एकल्या भावण्या प्राप्त कर. तुजी दैवीक सगत जण एकल्याचें देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान विशेष मांडावळ जावन आसा की ह्याच म्हयन्याच्या म्हळ्यार सप्टेंबराच्या 30 तारखेर ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर एक विशेष कन्वेन्शन मांडून हाडला. ते जावन आसा डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर शेर्ली बांदा. म्हज्या मोगाच्यान ह्या आसतलें महाराष्ट्र आनी गोवाच्या बॉर्डराच्या मदें डिवायन मर्सी इंटरसेशन रिट्रीट सेंटर ते जावन आसा. हे जावन आसा बांदा सुवातेर. हे गोवा बॉर्डर आनी महाराष्ट्र बॉर्डर आसतलें शेर्ली बांदा. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान हे 2 दीस कन्वेन्शन सकाळी 9:30 तावन 5 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन पिडेस्तांक भुरग्यांक तरणाट्यांक जण एकलें आपोवणें आसा. येया व्हडा संख्येन सांगा. सोमेची दैवी सगत ह्या 2 दीस आमी जण एकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान ह्या ब्रेस्तरा हांगा बँड्रा इश्टांत मागणें आसचें. तुमकां कळीत आसा गणपती विसर्जन जावन आसा, सगळे रोड ब्लॉक आसा, त्या खातीर आमी त्या दीस मागणें दवरनात. दया करून तुमी एकामेका तुमच्या फ्रेंड्सांक सांगा. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर विजयपूर चिकमंगळूर होली फॅमिली चर्च विजयपूर चिकमंगळूर म्हणल्यार सुवातेर 2 दिसाचें कन्वेन्शन 1 आनी 2 तारखेर. बट हांव त्या सुवातेर 2 तारखेर सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत हांव त्या सुवातेर आसतालो. अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन पिडे वता खातीर आनी गरजे वता खातीर मागणें सांगा. एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. आनी ह्या सगळ्या कन्वेन्शना खातीर एक नमान बरी म्हणी
तुम्ही आमच्या इथे मागोवंक जाय. सदांच एंटायर डिवायन मेसेज टीम मात्र नाही खंय गेलं सगळं लाईव्ह आराधनात आम्ही हर एक दिसा आज आम्ही तुमच्या इथे मागून आसा. कित्याक की हर एक दिसा तुम्ही सुमार 5,50,000 लोक हर एक दिसा मागणे तुम्ही ऐकून आसा. देव तुमकां आशीर्वादित करून दी, बेसवानी बरों दी, कृपेने बरों दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. म्हजें नांव रोशेल. हांव मुंबय मिरा रोडतान उलयतां. म्हजें धूव रेचल 6 वर्साचें. ताची साक्स दिवंक आशिता. फाटल्या 2-3 म्हयन्यांतान ताच्या माताचें मस्तकी सरतलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर इसाया 57:19, विजडम 16:12 एंड सिराक 38:9 हे देवाचें उतर दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करतलीं. आतां ताच्या माताचें केसरचेर रावलां. देवान केल्या अजापा खातीर हांव देवाक अर्घां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजे खातीर आनी म्हजे दिवे खातीर मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव कारवारतान उलयतां. म्हाका नंबर 1 करचे लागीं एक ल्हानसो फोड आयिल्लो आनी मस्त म्हाका दूख सुरू जालेली. मागीर हांव देवा लागीं मागूंक लागलें, मागणें केलें आनी तशें साक्स दिता म्हणून मागणें करते रावलें. एक 7-8 दिसान तो फोड कांयच ना जालो आनी आराम जालें. तेज्या खातीर देवाक हांव अर्घां दितां. तशें म्हजें आनीक साक्स जावन आसा. म्हाका एक फाटल्या 15 दिसांनी ताप आयिल्ल्या बरें आंग चड सगळें दुखूंक लागलें. मागीर हांव हांगाच डॉक्टरा कडेन गेलें, ल्हान अशें क्लिनिकान. डॉक्टरान म्हाका ताप येयला म्हणलें आनी एक इंजेक्शन दिलें. इंजेक्शन दिवन घरा आयल्या मागीर म्हाका ताप उणो जावन थोडें आंगा दूख कमी जाली. आनी तिसरे दिसा म्हणल्यार बरें म्हजे हात पांय सुजले, चड सुजले आनी दुखूंक लागले. म्हाका चड भंय दिसली. प्रेयर करते रावलें. मागीर तशेंच म्हज्या चेडवान मंगळूर ट्रिटमेंटाक आपयलें. मंगळूर ट्रिटमेंटाक तशेंच गेलें सगळें चॅक केल्या उपरांत सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्याक हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशा खातीर मागता आनी ब्रदर प्रकाशान आज म्हणसर ही मागणी चलोवन व्हेल्ल्याक देवाच्या उतराची रूच आमकां दिल्ल्याक हांव देवाक अर्घां दितां. अर्घां तुका जेजू, हगळां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, रदान तुका जेजू. सुमियान जेजू, हगळप तुका सुमियान जेजू. हांव सांत्या कट्टेतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या आसऱ्यां खातीर ताका अर्घां आनी हगळाप दिवंक आशेता. पयल्यान पयलें म्हाका UK वचोंक जेजून बऱ्या भलायकेन राखून वचोन येवंक बऱ्या भलायकेन फावो केल्ल्या खातीर, तशेंच पयल्यार कितेंच जायनासतना बऱ्या भलायकेन म्हाका राखल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां. आनी गांवांत आसच्या म्हज्या घोवाक बरी भलायकी दिवन ताकाय सांबाळल्या खातीर देवाक हांव अर्घां दितां. आनी दुसऱ्यान जावन आसा म्हज्या UKच्या 2 दिसा पयलें 2-3 दिसा पयलें आमच्या पिरगेजेन एक मरण आशिल्लें आनी त्या मरणाक हांव बायसरन भितरल्या वाटेंतल्यान वेताना एक वण आसा त्या वणींतल्यान हांव वेताना मुखाल वाट काबार जाताना गोरवां आयलीं सुमार. ते गोरवांक पळोवन हांवें चिंतलें आतां एक 4 मिनटां म्हाका मुखार वचोंक सुटलेलीं म्हणून. आनी हांवें सायड करून त्या गोरवांक वचोंक सोडलें. तांच्या मद्यागात एक बसवाय आशिल्लो, पूण कितेंच म्हाका हार्म करिनासतना त्या बसवान म्हाका वचोंक दिलें. आनी फाटल्यान एक व्हडलोसो मेती बसवो आशिल्लो. त्या बसवान म्हाका आड केलें. ताणें वचोंक आयकोना. म्हाका गुतूनासतना हांवें एक फावटी ताजी सिंग धरलें. सायड दी म्हणून सांगून ताणें दिवना. सेकंड टायम इशीन एक फावटी सिंग धरतना ताणें दिवना. म्हाका मागीर कळ्ळें हो बसवांनी म्हाका कितेंय करीत म्हणून सांगून हांवें फाटीं धांव मारली. मुखार गोरवां, मद्यागात हांव आनी फाटल्यान तो बसवो धांवून येतलो. आनी हांव इतलें धांवलें सगळी वण काबार जाली आनी गुड्यार पावली आनी म्हज्या वाट्याक हांव पावली. बसवो ताजी वाडतन गेलो. म्हज्या जिवितान देवान इतलें व्हडलें आसऱ्यां केल्ल्याक हांव देवाक अर्घां दितां. आपल्या अभिशेक्तांक दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकान कशें देवान राखून व्हेलें गी तशेंच म्हाकाय देवान राखून व्हेलें. त्या वाटेर वेताना हांव देवाचें उतर रिपीट करते वेतेली आनी रिपीट करूंक ब्रदर प्रकाशाचें आमकां शिकयिल्लें आनी ती उतरां हांव रिपीट करून वेतेली. म्हज्या दुवेक एक घर जाय आशिल्लें.
ताणें ब्रदर प्रकाशाक आपल्या घराक पसत पिटिशन धाडलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें रिपीट करलें. थोड्या तेंपान ताका घर मेळ्ळें. ताच्या घोवाक ड्रायव्हिंग लायसन्स जाय आसलें आनी ते दळाय ताणें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें ताका वर्ड ऑफ गॉड दिलो आनी तातूंत आमी रिपीट करनासतना ताणें ड्रायव्हिंग लायसन्स ताचें क्लियर केलें. ही सर अजापां आणखी जायतीं असर हांव म्हज्या जिवितांत धन्य देवान केल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सदांच आमच्या पसत मागोवन आमकां देवाच्या उसारूंक तांणी शिकयल्ल्या खातीर तांचो हांव उपकार वावुरतां. देवाक हांव अर्गां म्हणटां. सर्वेस्पर देव सदांच आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी हर एका आमच्या गरजेन तो आमकां पावता. अर्गां तुका सुमियान जेजू, हगलाप तुका सुमियान जेजू, स्तुती तुका सुमियान जेजू, मान तुका सुमियान जेजू.